प्रीति बुद्धि आयला संग तामी सम्याओ तुझी बाय मागाताओ सोम्या आमचा तुका आराधन करता तुका दिन वस्ता राया सरगा सोस्राचा तू सावना सायरस्ता तनी सरपोते थार आमी वोड गुण्याओ कारणी ती वोंता आमी पाता काजरता बोक्साने मागता देवा ओडका कोळतीचा बोक्साने आजला भय संतो समता पाट दी तुझी ससाय बापा आमचा आमी तुका पाद येता तुचेर परवस्ता मोग तो सो करता बापा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी जेजू ख्रिस्तच्या रक्तान धुवून काढलेल्या माझ्या भाऊ बहिणीक मागता आमच्या मोगाळ बापाची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो मोगाच्या नाव आज प्राचीत काळ असो दुसरो आयतार आम्ही संभ्रमता एक कुटुंब जावन सोम्याच्या जेवणात वांटेली जावं या वेदी बवारी संगता जमल्या आयची देवस्तुती देवाची दयाळाय अणभव करूंक आनी तीस दयाळाय पेळ्यांत दाखोवंक उलो दिता देवाची सस्निकाय ताची अस्कतकाय न्हय बागार ताका पातक्यांचे पातक्यांचेर आसलो मोग परगरता केदळां आमी हें समजता तवळ हें आमी सर्गींचे राज आमचे मोदे आसा म्हणलें सत पसरता तर एका काळजाची आनी एका मोणाची जावन हे पवित्र बळिदान भेटोवंक आमकां आमी आयतें करया मुगाचनो आज जेजूच्या रुपांतराचें घडीत आमी नियाळता इंग्लिशान ताका म्हणटा हांव ट्रान्सफिगरेशन रुपांतर रुपांतराचें विरोध पदां रुपांतर विद्रूप करचें ट्रान्सफिगरेशन अँड डिसफिगरेशन जेजू ह्या संवसार येयलो आमकां रुपांतर करूं पूण आमी मनशां जिवीत जावं दी प्रकृती जावं दी सगळें विद्रूप केलां जेजूक विद्रूप करच्या पयलें बापान ताका रुपांतर केलो आनी ताच्या रुपांतरान आमी रुपांतर जावंक आसा म्हणलो संदेश आसा देखून जें कुटुंबा जिवीत संबंद भुरग्यांचें जिवीत आमी विद्रूप केलां जाल्यार बक्षाने मागया सांगत आमी म्हणया हांव पातकी सर्प दुवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसरून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध त्या पासून संकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागी विनती करात प्रार्थना मागता सर्पद्वेदार देव आमची काकुळट करू आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो महिमेवन देवा तुझो मोगा सोपूत जेजू तुझो सस्नीक शब्द मनीस जावन नयीन सपल्या उतरांनी सगळ्या करण्यांनी भोव करून आपल्या कश्टा मरणान आनी पुनर्जिवनपणान तुजे गणीत मोगासो गुडताने उगडापो केलो हे सत आमच्या मतीन कोसोवंक
ताणें कश्ट मरण सोंसचे आजी तुवें ताका रुपांतर केलोई ताका आयकूंक आमकां फरमायलें तर हें तुजें सस्तीक मोगाचें उतर घेवंक आमची मोनां आनी काळजांय तीं कर आनी अपराजीत काळार आमचें पातकी सैम धमोवंक आनी जेजू बराबर कश्ट मरण सोसून आमच्या रुपांतराक अत्रे गुण रावंक आमकां कुरपा दी आमच्या सोमयात जपता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्रत्मेचे एक पनान जियेतनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वसप. त्या दिसांनी देवान अब्रामाची परिक्षा केली. ताणें ताका उलो केलो अब्राहम अब्रामान जाप दिली आबळे हांव हांगा आसा. देवान म्हळें गे तुज्या पुताक तूं मोग करतय त्या तुज्या एकल्याच पुताक इसाकाक आनी वोस मोरया गांवाक थंय हांव तुका दाखयतलो त्या दोंगरार म्हाका तसो यज्ञ भेटय. अशें तें देवान दाखयल्ले सुवातेक येवन पावले. थंय अब्रामान एक विधी बांदली आनी तिचेर लांकूड मांडलें. उपरांत अब्रामान आपल्या पुताक जिवशी मारूंक आतां सुरी घेतली तेन्ना सरस्पराच्या दुतान सरगर्तावन उलो मारून म्हळें अब्राहम अब्राहम. ताणें जाप दिली आबळे हांव हांगा आसा. दुतान म्हळें भुरग्याचेर हात उखलनाका आनी ताका कांयच वायट करिनाका. तूं देवाक भेटाय म्हूण आतां म्हाका समजलें कित्याक तुज्या एकल्याच पुताक देवाक भेटोवंक तूं फाटी सरलो न्हय. तवळ अब्रामान आपल्या आपणा भोंवती दिश्ट गेली आनी ताच्या फाटल्यान एक झिलकुटान शिंगां शिरकोन आसलेलो एक बोकरो ताणें देखलो. अब्रामान वचून त्या बोकऱ्याक धरून हाडलो आनी आपल्या पुता बदला ताची होम बली भेटयली. सरेस्पराच्या दुतान सरगर्तावन दुसरे पावटी अब्रामाक उलो करून म्हळें म्हज्याच नांवान हांव सोपत दितां अशें उलयता सरेस्पर. तुवें हें केलें देखून आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटी सरलो न्हय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी मळबा वयल्या नखेत्रा बरी आनी दर्याचे वेळेर आसलेले रेवे बरी तुजी संतत हांव वाडयतलो. तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळी देखून तुजे संतती वरवीं संवसाराच्या राष्ट्राचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतर हें. जिवंताच्या गावान सोम्या हुचीर हांव चमकतलो. जिवंताच्या गावान सोम्या हुचीर हांव चलतलो. हांव एक निर्भागी अशें हांव म्हणटा नासयत हांव बरवशानस आसलो. सर्वेश्वराच्या दोळ्या हुचीर ताच्या भक्ताचें मरण बोस्वादी. जिवंताच्या गावांत सोम्या हुचीर हांव संतलो. वय हांव तुजो साखर सर्वेस पोरा तुजो साखर हांव तुजे साखर निसोपूत. म्हज्यो सांखळी तुवें मोडून उडयल्याय हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाची व्हडवी गातलो. जिवंताच्या गावां सोम्या हुजीर हांव चलतलो. जेरुजालेमा तुज्या शहराच्या मदगात सर्वेश्वराच्या मंदिराच्या आंगणान सर्वेश्वरा केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां हुजीर हांव पाळतलो. जिवंताच्या गांवांत
सोम्या हुजीर हाव संतोलो जीवंताच्या गावा सोम्या हुजीर हाव संतोलो सां पावलून रोमा घरां बरयल्या पत्रांतलें वसाप भावा भयणीनो जर देव आमचे पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दवरी नासतना आमा समेस्तां पासून ताका सोडून दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या जाण्या सावे हेर सगळें आमकां दिनासतना कसो रावात देवान विसलेल्या विरोध फिर्याद काडलेलो कोण ती नितिवंत म्हूण देवस्व फैसल दिता तर तांकां गुण्यांकार करूंक कोणाक तांकात क्रिस्त जेजू मेलो जिवन जाला देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे पासून विनती करता देवाचें उतार हें देवाचें व्हड उपकार उबी राव्या वंदन तुको क्रिस्ता मे मरी राया वंदन तुका क्रिस्ता मे मरी राया प्रकाश भरीत कुपाता बापासो ताळो आयकोन आयलो हो मुझा मोगा सोपूतु ताचे तुमी आयका वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता सर्वेस पर तुमचे सोभे आसूं तुमचे सोभे आसूं लुका परमाने जेजू ख्रिस्तची शुभवर्ता महिमा तुका इसोम्या आपल्या कष्टा मरणाची खबर सांगून सुमार 8 दिस उपरांत पेद्रूक जुआंक आणि जाकोबाक आपणा संगता घेऊन जेजू मागणे करूंक म्हणून एक दोंगराक गेलो मागण्यार आसतना ताचे मुखामळचे सारखे भदरले आनी ताचे वस्तूर परजळीत धवें जालें आनी आपले दोग जण ताचे लागीं संभाशण करताले ते मोयजे आनी येलिया ते महिमेन बरोवन परजळटाले ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुजलेमान तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशयान ते उलयताले हेने पेद्रू आनी ताचे संगाती निदेन पिकल्ले पूण ते जागे जातस जेजूचो वैभव आनी ताचे संगात उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखले ते दोग जेजूक सोन्न वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री आमी हांगा आसलेले बरें आमी तीन तोंबू मारया एक तुका एक मैजेक आनी एक एलियाक आपूण कितें उलयता म्हूण तो नेना आसलो अशें तो उलोवन आसतनाच एक कुपांत येवन तांचेर दंपन घाले आनी त्या कुपांत रिगतना ते भियेले तवळ त्या कुपांत हांवन एक ताळो आयकलो हो म्हजो पूत हांवें विंचून काडलेलो ताका आयका तो ताळो तमतस थंय जेजू एकलोच आसलो शिसांनी हो गूट सांबाळलो आनी आपणें देखलेले संगती विशयान तांणी कोणाकच कितेंय सांगलें ना देवाचें उतर हे वाकरी तुका क्रिस्ता म्हज्या भावनांनी भयणीनो आमचे बवारी विद्रूप करचे सोडून तयला आमच्या गांवांत थंय थंय आमी बॅनरां पळयता ते सौजन्य मनच्या भुरग्याक न्हीद करून दिजे म्हूण विद्रूप केले थोड्या वर्सां आदी आशिपा म्हणल्या ल्हान भुरग्याक विद्रूप केले आमी पळयता हर एक दीस ती कीळ जातीची म्हणून
पंचवेर लोकांनी विद्रूप केले, तांकां रस्त्यार चलयले, विनगे केले, तांचे वेर मुतले लोक, खोट मारली. हे विद्रूप करचे काम सोडून तसा. देखून मग भावन आनी भयणीनो, आमचे मिसांव जेजूचे मिसांव रुपांतर करचे, विद्रूप करचे न्हय. ह्या करिज्माच्या काळार विद्रूप जाल्ली जेजूची कूड आमच्या दोळ्या मुखार आसा. आतां जेजूच्या जिवितांत तीन दोंगर चड महत्वाचे. जेजून 8 बागी सांगले दोंगर. पयले त्या 8 बागीक कितें सांगले, ते कालवार दोंगरार ताणें जिवन दाखयले. ह्या 8 बागीच्या दोंगराक हेच्या पयले सैतानान जेजूक आनी एक दोंगराक व्हेल्ले, थंय ताका ताळणी हाडिल्ली. आनी आमी म्हणटा थोड्या काळाक सैतान ताका सोन गेलो म्हूण. कालवारीच्या दोंगरार परतेक तोच सैतान, जो सैतान तूं देवाचो पूत वय तर हांगा जावन सकला उडी मार, हांगा जावन सकला उडी मार म्हणलो तो. परत जेजू कालवार दोंगरार उमकळटना तूं देवाचो पूत वय तर सकल देव, तूं देवाळ मौन 3 दिसांनी बांदतलो म्हणटलो न्ही गे सकला देव. सैनीक म्हणाले सकला देव. पळया, देर इज अ कनेक्शन बिटवीन दीस 3 माउंटन्स. दुसरो दोंगर आज जेजू रुपांतर जाल्लो ताबोर दोंगर. पळया, ताबोर दोंगरारी जेजून पेद्रू जुवांव जाकोबाक आपोवन व्हेले. कालवार दोंगरारी वा गेसेमनी मळ्यांत ती येथेक आसले जुवांव जाकोब आनी पेद्रू. ह्या दोनी दोंगरार ते न्हीद दिले. दोनी दोंगरार तांकां न्हीद आयली. म्हगेल भावन आनी भयणीनो, जेजू कित्याक रुपांतर जाल्लो? जेजून विचारलें म्हाका लोक कितें म्हणटा, आनी तांणी जाप दिली तूं मोयजे, तूं एलिया, प्रवादी पैकी एकलो. लोकांच्या मतींत जेजू देवाचो पूत म्हणून कळीत नातले. लोक चिंतालो हो मोयजे जावं पुरो, लोक चिंतालो हो प्रवादी एलिया जावं पुरो. आतां जेजू रुपांतर जावन ते दोगी दिश्टीक पडले. कोण? मोयजे दिश्टीक पडलो, एलिया दिश्टीक पडलो. आतां जेजू मोयजे न्हय, जेजू एलिया न्हय म्हणलें रुजू करच्या खातीर मोयजे आयलो, एलिया आयलो. म्हगेचे न्हू, एकसत आमी मतींत उडास तरीचे आमी मोयजे आनी एलिया बरी जियेता. मोयजे जेजूच्या की 1600 वर्सां पयलें जियेल्लो, एलिया जेजूच्या की 800 वर्सां पयलें जियेल्लो. पेद्रूक तांची ओळख मेळ्ळी. कशें ओळख मेळ्ळी गोत्तू ना. तर जुदेव म्हणटाले हो प्रवादीचें उतर मोडता, जुदेव म्हणटाले हो मोयजेचें नियमशास्त्र मोडता, देखून ताका जिवीशी मारीचे, ताका फातरायचे, ताका कुर्सार मारीचे. जर तर जेजून मोयजेचे नियम मोडले तर मोयजे जेजूक दिश्टीक पडतो ना. तो ताका दिश्टीक पडल्यार बरें उलयतो ना, तूं म्हजे नियम मोडताय म्हूण टिका करता आसुल्लो. जर तर जेजू प्रवादेचें उतर मोडता तर एलिया प्रवादी ताका दिश्टीक पडतो ना. म्हगेल भावन आनी भयणीनो, ह्या रुपांतरांत एक आमी समज जाय. परनेसोरल्यान मोयजेचें नियमशास्त्रां, परनेसोरल्यान प्रवादीचीं पुस्तकां आसात. देव म्हणटा तें आसूं, पूण म्हज्या पुताचें उतर तुमी आयका, हाचें आयका. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या रुपांतराच्या घडीत जावन आमी इतलें शिकत जाय. देवूच तूं साक्षी जाता आनी म्हणटा म्हज्या पुताचें उतर तुमी आयका. हो म्हजो मोगाचो पूत.
पळया जेजूक स्नान मेळ्ळेंत एंतू तर देवान म्हळें ओम सो मोगासो पूत ते दोन तरी संवसारांत देवा कोणी पूत म्हणून ते नातिल्ले आतां जेदना हो म्हजो मोगासो पूत म्हळें सैतानाक सोसूंक जावना ताका ताळूंक व्हरूंक गेलो आनी म्हणलो तूं पूत न्हय हांकां सगळ्यांक देवाची भुरगीं करूंक तूं आयला न्हय देवाचो पूत वय तर हे फातर हुंडे कर आतां परत पळया ताबोर दोंगरार थंयच उतर आयकले हो म्हजो मोगासो पूत सैतानाक सोसूंक जायना जेजू म्हणालो हांव देवाचो पूत हांवें कस सोसी जाय कुर्सार मोर जय तिसरे दिसा पुनर्जीवन जाय जय तितलें म्हणटना पेद्रूच्या फाटल्यान सैतान गेलो आनी म्हणालो आळे म्हूण ताका देवाच्या पुतान मरचें नाका कुर्सार तावन मरचें नाका जेजू म्हणालो सल हांगाचो सैताना मंगळ भावन आनी भयणीनो आज हे रुपांतराचे घडीत आमी नियाळता आसतना सैतान ह्या संवसारी आसचें विद्रूप करूं आदामक आनी हे व्यक्तीने विद्रूप केलें ताका विनगे म्हणून बघलें सगळी जेजूची कूड ताणें विद्रूप केली सकड देवाच्या भुरग्यांक विद्रूप करूंक आसचें देखून जेदना जेदना आमी सैतानाक आयकत हांव चवळ आमी ताचे एजंट जावन विद्रूप करूंक पळयता म्हाका छो न्हू आज आमी ह्या करजमाच्या काळार जें कितें विद्रूप जालां तें रुपांतर करूंक जेजू आयला तिस्स कृपा आमच्या कुटुंबांत थोडें बरें उलोवंक रुपांतर जाता थोडें बरें करूंक रुपांतर करूंक जाय जाली कृपा ह्या मिसा वेळार आमी मागोवन घेवया एकाच देवाक सत्मानता सर्पद्वेदार बाप स्वर्ग आणि पृथ्वीचो देवलो आणि पवित्रत्म्यावरवी अहंकार मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली आणि तो मुनीस झालो आणि आमचे पासत पांच पिलतकाल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोसले आणि ताका निकी पिलो आणि पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन झालो सरगार सोडलो आणि बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आणि मेल्ल्यांची मुनसिबी करू वैभवान तो परतून येतलो आणि पवित्रत्म्याक आणि पवित्रत्म्याक सत्मंता ईश्वर आणि जीव दातार तो बापा आणि पुता ता निस झाला बापा आणि पुता बराबर समासर को नमस्कार आणि महिमा पवो प्रवाद्यावरवी तो उलयलो एकेच पवित्र कथोलिक आणि धर्मदूतावरवी स्थापलेले पवित्र सत्मंता पदकाच्या बक्षणे खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हणून मानता आणि मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणा आणि सासणाच्या जिवितात विश्वासून रावता आमेन आता आमची मागणी आमची तेसवा बापाक भेटवया बापा पवित्र सभेच्या वडिलांनी तांचे समर्पित जिणेद्वारे तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताची सुवार्ता परगट करच्या मिसावान सदां कार्यगत जायशे तांकां तुज्या कृपेचो आदार दे म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी तुज्या पुता जेजूची मावल्या आपणाव आनी तांचे आडलते चलोवन व्हरूं तांकां उजवाड दे म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक क्रिस्तांवांनी आपले जिणे मुखान उतरां करणेन तुका साक्ष दिवं आनी तुजे राज ह्या संवसारार विस्तारावं तुझो आदार दे म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक पिडेस्तांनी आनी विविध कश्टांक वळख जाल्ल्यांनी कुर्सार उमकळल्या तुज्या पुता जेजू सवे तांचे कश्ट संवसाराचे सडवणे पासत भेटोवन ते फळादीक करूंक तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्या आमा सर्वांनी
माया मोगाच्या स्पिरितान वाडूंक आनी पवित्र येवकारितासो मोग कर, आमच्या बरे जिणेद्वारे रुपांतर जावं तुझी कृपा दी म्हणून मागता. बापा आमची मागणी आयक. बापा हांगासर आसात ह्या भाऊ भयणीची त्या सवां, तांचे कश्ट, तांचो भुरग्यांचो वावर आनी शिकाप, आनी आमची सर मागणी भक्तीन आमी तुका समर्पिता. आमकां जाय जाल्ली भलायकी, समाधान, जानवाय हे सगळें तुजे कृपेन मोगान आमकां फाव कर. बापा आमच्या समावेशाचेर तुजें बेसांव घाल आनी बोवारी कोस्टोंच्या सर्वांक तुज्या कृपेन भर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. वायना संगी अर्पिता बापा, काळजा आमची आजू पुंडिता तुका. कन्बे साराय दू मोग संतोष आणि सुख बदल तुझ्या मासारता. कन्बे साराय दू मोग संतोष आणि सुख बदल तुझ्या मासारता. सोगुंडो मनशा वावरान केलो स्वीकार कर म्हण तो परता. बदल म्हण तुझ्या पवित कुडीन सोम्या पवित कर आमकां ह्या वेळा. बदल तुझ्या मासारता. कन्बे साराय दू मोग संतोष आणि सुख बदल तुझ्या मासारता. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, आमी भेटोवचे बलिदान देवाक मानत आसले जावं म्हूण तुमी मागात. भोव दयाळ बापा, आमच्यो कर्ण्यो पळोवन न्हय पूण तुज्या काकुळतीची सास्नीक येवजन पाळून आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्त वरवीं आमच्या मरणासो तुवें भस्म केलोय आनी आमकां अमरपण परगटलें. ताच्या मरण आनी पुनर्जीवनपणाच्या बलिदाना वरवीं तुज्या आपोवण्या प्रमाणे पवित्र जावंक आनी अमरपण जोडूंक आमकां फाव कर. तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस पौर तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजा मना उबारुया. सर्वेस पौर उबारता. सर्वेस पर आमच्या देवाक दिन बसूया. आमी करू पावो. सर्वेस परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारानी सासनाच्या देवा, सर्व कळ्याने सर्वात जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. कष्ट मरण महिमेवन पुनर्जीवनपणाची वाट अशें शस्त्रांत आनी प्रवादाच्या बरोवप्यांनी तुवें सांगून दवरलाय. ह्या सताची आमकां खात्री दिवच्या. आपलें मरण कसलें जावचें आसलें तें आदी पुडें जेजून शिसांक कळोवन दिलें. आनी पवित्र दोंगरार आपल्या मायेमेचो परजळ तांच्या दोळ्यां मुखार फांकयलो. देखून सर्गींच्या दळबारां सांगातीन प्रितोमेर समान आसतना
तुझी कीर्ती आम्ही परगडताव आणि तुझ्या महिमेचे कीर्तन निरंतरी गायता. ओ सर्गी तुकाज, ओ सर्गी तुकाज. बापा करोस तुम पवित्र, तुम सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्यांक धाडून हिंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागतांव. जाऊन ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी कयात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातासतना कालच घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कालच, नव्या आनी सस्ती करराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारावतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भवार्थ तसो गुट परगटूया, सोम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समरंता, तुझे पुना जीवन पण आम्ही बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणस आम्ही भक्तीपण उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सोडूनची कालच तुका आम्ही समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फवक केलें देखून आम्ही तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम समेस्ता पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतेन मागता. सर्वेस्पर आख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवी सवेसो उगडास काड. फ्रांसीस आमच्या भग्यान बापा, पिटे पावल आमच्या गुळी बापा, सगळे आजकी वर्ग बराबर तेका प्रिती मोगान वाडय. पुन्हा जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भाव भयणीचे काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगते मेल्या समेस्तान तुज्या परचळीत मुखामळ पळोवंक पाव कर. अमा समेस्तांची दाय कर म्हण आमी मागता. प्रत्येक तर हांगा जमल्या आर्यका भुरग्याचे तुजी काकूची नदर घाल. मोवळायेन तुवें आमकां वरत्या तरान पोसलाय, सदांच आमकां बऱ्या भलायकेंत सांबाळ. त्या प्रमाणे चड आनी चड मपान पवित्रपणान बरोवंक तुका लागीं सरोवंक आनी तुज्या वरत्या जिवितान वांटेली जावंक आमकां पाव कर. प्रत्येक तरान दाव्या क्लासच्या सेकेंड पी यू सी आनी चर एग्जाम बरोवच्या भुरग्यां पासून तो आमी मागतांव. ह्या भुरग्यांक जाय जाली जाणवाय किदें हांव तुवें दिलाय, बरें परिक्षा बरोवन अपरवायचो पुडार रसोक जाय जाली सर करपा तांच्यो हेतून नेटय. अंकार मरे देवाचे मये सांगाती भगवंत दोन तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर आसीसो सम्रांसी सम पाद्र पियो समांतुन्यान सम क्लारा बराबर सृष्टाचे सुखान आमकां वांटो
अधिक त्यांच्या संगता तुझे महिमा गाम का पावख जेजो क्रिस्ता तुझ्या पुतावर वे त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तई पवित्रत्म्याचा एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनने वैभव तुका ससनाचा ससना आमेन. मगचनो आमच्या बवारी क्रिस्तवांचेर आणि उत्तर भारतान क्रिस्तवांचेर कितें कश्ट आयले तुम्ही आयकलां तुम्ही जाणान आम्ही सर्वां आतां बापाक उलो मारया. आमकां नीत करतल्या देवाक आमी आमचें प्रार्थन करून सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां तूं निवार दया करून या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवचन अतिरेक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिनी कोटान सांबाळ तूं जियेताय राजवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक आमी शांती पाठव. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दी आमका शांती दी. हो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जीवनाक आपण लाभलेली आज आम्ही सर्व सुभागी. सोम्या तू म्हणजे भितर येवचे म्हाका फवना पण तुजे उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. जिये सांगत तुझो हांव आशेता. विश्वाशी तू मोगाल सोम्या माकाय विश्वाशी रगदन्या. विश्वासी तू मोगाल सोम्या माकाय विश्वाशी रगदन्या. जी
सांगा तुझो हाव आशीर्वाद सांगा तुझो दैवी कारभो मोगा एक कोट सगी आनंद सांगा तुझो दैवी कारभो मोगा एक कोट सगी आनंद ओजान तुझा दादोशी साता मै मे बरी तू ये क्रिस्ता सोया तुका हाँ कत्रेका तुझा येण्या दादो जाता सोया मुझा तुये कर्जान मुझा जिये सांगत तुझो हाँ आशेका तुझे रग नीत करता आमका पत्ती सोडयता तुझे रग नीत करता आमका पत्ती सोडयता मरणा काडता परवो सोती बन उजवाडायजी वाडदोन्या सोम्या तुका हाव पत्रेका तुझ्या येण्यान रातो जाता सोम्या मुझ्या तुये काळजान मुझ्या जिये सांगा तुझो हाव आशेका प्रार्थुया कनवळा बापा तुझ्या मोगाच्या ऐकल्याच पुताक आमचे खातीर सोडून दिलोय आनी तुज्या कुडी रक्तान आमकां पोसलें देखून आमी तुका दिनवासतां ह्या पोसन्यान आनी आमच्या काळजांत बाळटा त्या जेजूच्या उतरान आमचें रुपांतर कर आनी आमी तुजी खुशी पाडूंक सदां सायती तुझी मोगाळ भुरगीं जावंक निर्मी तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस पौर तुमची सोबे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून या क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धडता एक घडी भर बसया मगाच्या नांव हो गुलाब जावं जेजू क्रिस्ता आतां आनी सदां सर्वदा बोवा पुरबेच्या दिसा बोवा पुरबेचे रेतेर संभ्रम गो आमकां देवान आदार दिल्याक देवाक आमी आभार मानता प्रत्येक तरान तुमी हांगा येवन ह्या रेतेरेन भगिदार जाल्ल्याक तुमचो आमी उपकार आठवणी करता सरस्पत देव सदांच तुमकां बऱ्या भलायकेन आनी आपुरबायच्या आशिर्वादांनी बरो दी म्हण आमचें मागणें अशा रितीन तूं आपुरबाय दारान खंयच्या रितीर जेजून कश्ट सोंसले आनी ते कश्ट कित्याक ते सोंसले आनी आमकां कशें चडवण मेळ्ळी ह्या विशयान तर मात्र न्ही आसता आमी कश्ट सोंसतना जायत्या समाजांत कश्ट सोंसून आसल्या खातीरय मागोंक आमकां आज विनंती केल्ली जावन आसा रेतेर संपूर्ण दरान चलोन उरले जावन आसात मानदीक बाप सिरील लोबो दिव्य ज्योती केंद्राचे डिरेक्टर उडपी डायसीस हे सदांच आमकां मोगाचे केदाळी सरल्यान ना ते म्हणान आनी कसो म्हणे वेळकन आमच्या रेतीर मंदीर येतात आनी ते आमच्या रेतीर मंदीर येवचे म्हणून आमकांय भोव खुशी कित्याक जायती जाणां म्हणटात फादर सिरील येतात की आमकां भोव खुशी हर एक पत्र पेतनाय भोव खुशी जाता पूण फादर सिरील येतना इल्लें एक्स्ट्रा चड खुशी जाता त्या देखून आयचे रेतेर बऱ्या तरान चलोन आमच्या खातीर मागिल्ल्या आनी तांचो वेळ आमच्या खातीर विनियोग केल्ल्या बाप सिरील लोबो तुमकां आमी आभार मानता कबजीन प्रार्थने हांगा सरयल्या सर बावडत्यान सांगता तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू फादर तुमच्या सगळ्या वावरांत त्या अनुग्रह केंद्रांत जायतो वावर ते दिवन आसात तुमकां आमी बरें मागता देव सदांचो तुमकां बऱ्या भलायकेंत सांबाळून तशें तर पोवापुरबायचें गीतां कांतारां गावनो हिरेतेर सोबायिल्ल्या
भाऊ जॉन आणि गायन मंडळीकय आम्ही देव बरें करू म्हणूया. तुझी कृपा तुझी काकुळ तुझी दया माया सोमिया. तुझी कृपा तुझी काकुळ तुझी दया माया सोमिया. तुझी कृपावरती सोमिया तुझी कृपावरती सोमिया. तुझी काकुळ वरती सोमिया तुझी काकुळ वरती सोमिया. तुझी दया माया दुनिया तुझी दया माया दुनिया. तुझी कृपा तुझी काकुळ तुझी दया माया सोमिया. तुझी कृपा तुझी काकुळ तुझी दया माया सोमिया. गार केलेल्या पितृक तुवे बोक्षिले. तुका निगार केलेल्या पितृक तुवे बोक्षिले. तुझे काकोळते दृष्टे काळीस्ताचे उमाळे. तुझ्या काकोळती दृष्टे काळीस्ताचे उमाळे. सुकपली ओळखोन गुळगुळ्या रडो जीवी तुका समर्पिले. सुख आपली ओळखो गडगड्या रडो जीवी तुका समर्पिले. तुझी कृपा तुझी काकुळ तुझी दया माया सोमिया. तुझी कृपा तुझी काकुळ तुझी कृपावरती सोमिया तुझी काकुळवरती सोमिया. तुझी दया माया दुनिया. भोगाळ पुत्रा सोमे अंकुर मोरी आशीर्वादी आमका. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमच्या दिसवण्यातले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन.